नमस्कार तुमकां सगळ्यांक उपकार. आयज एक रिपोर्ट पळयलो. गोवा ही एक पॉल्युटेड स्टेट न्हू, आयज पुअर म्हणल्यार गोवा जे पॉल्युशन बोर्डान आयज रिपोर्ट दिला त्यानुसार गोंयान पुअर पॉल्युशन आसा. म्हणल्यार गोंय सामके पॉल्युटेड जावपाक आयिल्ले आसा. आणि AQI आयजचो रिकॉर्ड जाल्लो आसा तो कुडचड्याच्यान 138, पणजेच्यान 130. म्हळ्यार गोंय आता मातशें करून पॉल्युटेड जावपाक लागलेलें आसा. दिल्लीची जी AIQ आसा ती 600-700 हाजेर वयता. म्हळ्यार दिल्ली इज फुल्ली पॉल्युटेड. पूण गोंय अजून तरी त्या मार्जिनाचेर पावूंक ना. पूण सध्या तेजी वाटचाल आसा ती वयर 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 सरत आसा. आतांचे जर जंय हांव हांगासर न्यूज एडिटिंग करता थंयच्यान आमची गांवांतली IQ पळयत जाल्यार 112 आसा. म्हळ्यार गांवांनी पासून हे पॉल्युशन जाल्लेलें आसा. आणि आमी जर म्हणत जाल्यार गांवांनी एक्चुअली बिलो 100 आसपाक जाय, बेस्ट क्वॉलिटी आसपाक जाय. पूण आमच्या गांव पासून हांगासर पॉल्युटेड जावपाक लागले आसा. इतली गोंयची जी परिस्थिती आहा ती भयानक जाल्लेली आसा. आयज दिल्लीचे मोठमोठे पयशाकार आसात ते पलायन करता बिकॉज ऑफ थंय इतले पॉल्युटेड जाल्लेले आसा की थंय श्वास घेवपाक पासून खूप त्रास जाता लोकांक. आणि तेका लागून सेकंड होम जे म्हणून लोक देल्लीकार जे आसा ते आता गोंयान जमनी घेवन गोंयान येवपाक लागलेले आसा. अशेच तरेन चालू उरत जाल्यार गोंयांचे पॉप्युलेशन वाडटले आणि गोंयान जे पॉल्युशन आसा ते वाडत वयतले. आता गोंयान कितलेशा कारणांक लागून जे पॉल्युशन जाता. एक म्हळ्यार प्रत्येक मनशा फाटल्यान 1-2 गाडयो आसा गोंयान. दुसरी गजाल म्हणल्यार हांगासर येवपी टुरिस्ट जे हजारांनी संख्येनी गाडयो येता आणि ह्या गाडयांक लागून गोंयचे ट्राफिक आसा ते भरपूर जाता, स्लो जाता आणि हांगासर पॉल्युशन जाता. तिसरी गजाल म्हणल्यार नॅशनल हायवेज. ह्या नॅशनल हायवेच्यान नॉर्थांतल्यान सावथाक ज्यो गाडयो ट्रॅव्हल करतात त्यो कितल्योश्योच ट्रॅव्हल करता. अशें करून गोंयची जी व्हेकल जी संख्या आसा ती वाडटा आणि गोंयान पॉल्युशनाक लागून जो हे आसा आंकडो आसा तो गोंयचो वयर सरत आसा. आणि दुसरी गजाल गोंयचे पॉल्युशन वाडपाक आमी सदांच गजाली करतात त्यो म्हळ्यार पर्यावरण. हांगा जी झाडां पेडां आसतात ती आयज उरोंक ना आणि ह्या कारणाक लागून जे पॉल्युशन आसा ते गोंयचे वाडत आसा. आयची ही AQI जर पळयत जाल्यार तुमी हैराण जातले. 138 म्हळ्यार पुअर क्वॉलिटीन हांगा दाखयता. म्हणजे गोवा हे पॉल्युशनाक आता सध्या वयर सरत आसा हे दाखयता. आणि अशें जर चालू उरत जाल्यार गोंयचे जर पॉप्युलेशन वाडत रावले जाल्यार येणाऱ्या काळान दिल्ली जावपाक वेळ लागचे ना. जे AIQ आसा ते वाडत आसा. म्हणजे पॉल्युशन आसा, एअर पॉल्युशन आसा ते डेलीच्या डेली वाडत आसा गोंयान. आणि आयज सरकारान जर बरी पावलां उखली ना जाल्यार जे दिल्ली काय जाता तेका आमकां सामोरे जावपाक टायम लागता. कीप वॉचिंग गोवा फॉर